आज आमी हो हांगा नॉनमॉन ह्या वाठारान हो ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेडेशन आनी शिफ्टींग दोनूय केल्लें आसा. आनी हो एक व्हडलो म्हणजे आज वास्को भितर जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें तशें आमकां हे ट्रान्सफॉर्मरूय अपग्रेड करपाची गरज आसता. नाजाल्यार कशें जाता की खंय तरी लो वोल्टेज जाता. आज खूब वाडल्या, आज एसी म्हणटा ती घरांत आज एक एक टायमाक लक्झरी आशिल्ली, ती आतां नॅसेसिटी जाल्या आनी त्या खातीर वोल्टेज चड जाय पडटा आनी ताच्या खातीर सगळ्या कडेन अपग्रेड करप हें आमचो प्लॅन आशिल्लो. आज आमी पुराय वास्को भितर अरावंड 30 ट्रान्सफॉर्मर्स अपग्रेड केल्ले आसा आनी आनी एक अरावंड 12 उरल्या. ते जातकूच पुराय वास्कोतले म्हणजे अरावंड 30-40 वर्सां मागीर म्हाका दिसता हें अपग्रेडेशन म्हणजे 20-30 वर्सां भितर मागीर अपग्रेडेशन जाता आनी जाणे करून पब्लिकेक बरी सवलत आनी सुविधा परत परत फ्लक्च्युएशन जाता ती जावपाना. तातूंत भितर अंडरग्रावंड केबलिंगूय हांगा पावला. सो दोनूय गोश्टी हांगा ह्या नॉनमोन वाड्यार बऱ्यो जाल्या. हो ट्रान्सफॉर्मर पयलीं मेन रोडाचेरूच आशिल्लो आनी थंय ट्रॅफिक कंजेशन खूब जातालें. सो तोय हांगा शिफ्ट करून आज हो 200चो ट्रान्सफॉर्मर 400चेर व्हेला तेन्ना बरें दिसता. हांव सगळ्या आमचे इलेक्ट्रिसिटी स्टाफ तांचें हांव अभिनंदन करता, आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराचें अभिनंदन करता की पुराय वास्को कॉन्स्टिट्युन्सी भितर सगळे ट्रान्सफॉर्मर आमी अपग्रेड करपाक घेतले कारण ते जाले. तांचे मेहनत आज खंय तरी आज सगळ्या कडेन आमकां दिसता. इलेक्ट्रिकल स्टाफ पसून खूब त्रास काडून हांगा तांणी इन्स्टॉल रोखड्या रोखडो केलो आनी अशें करून वास्को भितर एक बरी इलेक्ट्रिसिटीची सुविधा आमी सगळ्यांक दिवपाचो आमचो जो प्रयत्न आसा तातूंत हो एक हें आसा. त्या खातीर बरें दिसता. आज नॉन मोन वाड्याकार पसून आज खूब हॅपी जातले कित्याक तो ट्रान्सफॉर्मर अशा जाग्यार आशिल्लो जंय खूब ट्रॅफिक कंजेशन जातालें, भुरगीं सकाळीं फुडें वता आसतना खूब जातालें. सो आज दोनूय कामां जाल्ल्यान खूब बरें दिसता. पयलीं सोदेर दाजीक हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक एक एक उलो मारलो हांवें ताका आनी सांगलें ताका की बाबा हांगा खूब परत परत लायट वता. सो तेणें म्हटलें बरें, आमी हें आनी चवथूय आसा म्हटलें, रोखडें बेगीन जावपा जाय. ते कांयच वेळ करनासतना दाजीन रोखडेच हें आमचें काम करून, म्हाका दिसता एक म्हयनो सुद्दां जावना, रोखडेच तेणें मनार घेतलें आनी हें काम रोखडें जालें. 200 वयल्यान 400 व्हेलो केवी. कित्याक आतां ही गरज आशिल्ली, कित्याक लोकां कडेन हांगा आतां सगळ्यां कडेन एक सिंगल फेज ना, थ्री फेज आसा. सगळ्यां कडेन आतां एसी जाल्ले आसा. सो ते आतां एक व्हडलो ट्रान्सफॉर्मर घालपाची गरज आशिल्ली. एका उलाक उलोक तेणें आमचें काम केलें. देव बरें करूं म्हणटा परत एकदां तेका. चडांत चड आमकां गरजेचो आसलो, कित्याक तो 200चो आसलो आनी ते आमगे भोवन भोवन लायट वयताली. पूण हो दाजी बाबा आम देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हो चार 200चो तो 400 गेला आनी आमकां केन्ना चिंतून ना अंडरग्रावंड तें जाल्यार डबल केबल घायलेलो, तो गेल्यार दुसरो जातलो. इतले फेसिलिटी आमकां दिली म्हणून चडान चड दाजी बाबा देव बरें करूं म्हणटा. तेणी जितले आमचे पास करून हाडला आनी हेवूय फुडें आनी जायते डेवलपमेंट आहा तेंय तो करतलो म्हूण आशा धरता. हे सगळे जे डेवलपमेंट आहा तो दाजी बाब आसा सर आमकां भिरांत ना, तो करतलो म्हूण ताका चडान चड देव बरें. तशें गिरीश भाऊय आमचे मदें आसा, ताकाय चड देव बरें करूं म्हणटा. तो आमचे हे प्रोग्रामाक हाजीर जालो. हे आमकां जे ट्रान्सफॉर्मर 200 आसा तो 400 करून दिलो आमकां, दाजीचो खूब उपकार आमकां. तशेंच आमच्या वाड्यार आनी खूब कामां आहा, ती सगळी दाजी करून गेल्लो म्हणून आमकां तेजेर फूल विश्वास आहा, म्हणून आमी सगळे वाडेकार तेजे वांगडा आहा. सांगलेलें काम न्हू केन्नाच तेणेन आमकां हें करूंक ना आनी दाजी बरोबर जें काम करता तें पळोवन आमकां सुद्दां उमेद येता की दाजी बरोबर काम करपाचें. उमेदीन आमी कामां करता आनी ह्यान फुडें सुद्दां आमची उरलेलीं कामां दाजी भाई करतलो म्हणून आमी तेजे कडेन आशा करता अशी. आनी आमकां बी तेजे कडसून आमकां प्रोत्साहन मेळटा की ह्यान पयलीं अशी दाजी जसो कामां करता पळय तशें आमच्या वाड्यार कांय जावंक, पण दाजी येयल्ल्याक आमी दाजी कडेन जी जी कितें मागणी केल्ली आहा ती सगळी आमची कामां केल्ली आहा दाजी आनी ह्यान फुडें बी सगळीं कामां आमची करतलो. ओके, शांतादुर्गा कला अँड क्रीडा संघ आणि नॉन मॉन वातावरणाची सगळीं जाणां एक देव बरें करूं म्हणटा कृष्णा दाजी साळकराक. आनी खास करून ते आमकां मंडप, गणपतीच्या मंडपा फुडेंच तो ट्रान्सफॉर्मर आसलो आनी तो रिस्की आसलो, तशें ते गाडयो बिडयो हे करपाक ते त्रास जाताले. सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक इनिशिएटीव इमिजिएटली तेणें घेवन तो ट्रान्सफॉर्मर शिफ्ट केलो म्हणून तेजे मनाक काळजांतून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ते 200 kVA आसली ती आतां 400 केली. परत परत लायट वयता, एसी वाडले ते ऑलरेडी सांगलां. सो तेज्या खातीर एक सगळ्या वतीनसून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आतां आनीक थोड्या डिस्कशनान सांगलें की हांगर सायडीक पेवर्स करून म्हणजे हांगर एक क्लिनलीनेस कशें करून दिता म्हणून. सो तेज्या बद्दल तेजे देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे नॉर्मल आनी आमच्या क्लबाचे सगळे मेंबर तुमच्या सदांच फाटल्यान आसतले आनी अशें तुजें गूड वर्क कॅरी ऑन कर, आमी सदांच फाटल्यान आसतले. देव बरें करूं. जे आतां तुमी पळयलां जे अपग्रेडेशन चालू आसा अख्ख्या वॉर्डांनी, सगळ्यांच्या वॉर्डान चालू आहा. ही कितली आतां जवळ जवळ 25-30 वर्सां जालीं अपग्रेडेशना खातीर. हे जे ट्रान्सफॉर्मर ते 30 वर्सां पयलीं घातलेले, मागीर तेच्या मागीर कांयच जावंक ना. लोकांचे नीड आसा ते वाडल्यो, थंय एसी जाल्यो, मागीर गिजर जालो. हो पावर खंय तरी शॉर्ट पडटलो आनी कट जातले लायनी आनी लोक कितें तापयतले कोणाक डिपार्टमेंटाक. पूण तेंची चूक ना बा, तेंकां ते कोण हाडपी नासलेलो म्हणून तेंकां खंय खंय जाल्यार ते एक्चुली कितें आसता, अपग्रेडेशन करता तेन्ना तेंकां फंड जाय पडटा आनी फंडा खातीर कोण तरी थंयसर आमदार वचोन थंय सांगूंक जाय आसलें. पूण हें बरें जालें बाबा, आमकां आमदार असो मेळ्ळो जो आपुणूच फॉलोअप करता. ते फॉलोअप करपूच मातशें मेन आसता ते फॉलोअपा खातीर ही सगळी डेव्हलपमेंट वर्क जाता. हांव खरोच खरोच आमदाराचें देव बरें करूं म्हणटा. खाली ट्रान्सफॉर्मरूच ना, जितले भागान जितली कामां चालू आहा वॉर्डान. आतां सकाळीच आमी एक नाल फोडलेलो हेचो आमच्या पेवर्स आनी ते चेस बिल्डिंगेन. ती कामां आमदार हाडटा, आमी घालतकूच ती फॉलोअप जातकूच ती पयशे येता, नाजाल्यार आमकां येना. म्हणून अशीच वास्कोन ह्या 3 वर्सांत तुमकां खरेंच पळोवपाक इतले बदल मेळटलो वास्कोन, तेन्ना तुमी चिंततले बाबा खंय तरी बदल जाला आनी खंय तरी ह्या आमदारान कितें तरी केलां म्हणून. म्हणून म्हाजें इतलेंच म्हणणें बाबा, खंय कितें जालें म्हूण तुमी पॅनीक जावं नाका. खंय तुमकां प्रॉब्लम आहा जाल्यार कोण तुमचो प्रॉब्लम खंय पावयना जाल्यार तुमी डायरेक्ट असो आमदार आहा, तुमी डायरेक्ट वास्को ताच्या ऑफिसान वचोन तुमी तुमची कामां करूंक शकता. असो आमकां आमदार मेळ्ळो आसा. येणाऱ्या काळान तुमकां बरीं कामां दिसतलीं वास्को सिटीन. आमचे फुटपाथाचें काम सुरू जातलें, आमचें फीश मार्केटाचें ओपनींग आसा. सगळ्यांनी त्या कार्याक येवचें आनी शोभा वाडोवची इतलेंच सांगता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.